सगळें तयार पडलां जेन्ना लायट्स येतली तेन्ना तुवें एंट्री घेवपाची डन. केदो व्हडलो प्रोग्राम तो DCLAच्या डायरेक्टरान आमचेर इतलो भावार दवरून आमकां कंपेरिंग करूंक आपयला. होय 7 दिसांचो प्रोग्राम धर्म प्रांतीक लौकिकाच्या केंद्राचो सोशल लेटी वीक. तर आनी वेळ करी नाका सर. चल आम्ही रेडी जाऊया. तुम्ही आमच्या सांगाता हो प्रोग्राम झेरून पळयात. 7 दिसांक दर दिसा ही कार्यावळ खास तुमचे खातीर 8:30 वरांचेर पळोवंक विसरो नाकात. You are my witnesses, तुम्ही माझे गवाह. In you I shall abide, तुम्ही माझे गवाह. You are my witnesses, तुम्ही माझे गवाह. In you I shall abide, तुम्ही माझे गवाह. नमस्कार. A warm and hearty welcome to the second day program of Lady Week 2020. मोगाच्यानो सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. The theme for the day is Lay Vocations Molding Families. So Michael, why are you smiling in silence? तांतिया बाय मुमुरकोच हांसूंक कारण कित्याक आतां संदेश दिवचो आसा ताचे विशीं हांव चिंतालो जाच्या संचालकपणा खाल डायसिजन सेंटर फॉर ले पॉस्टुलेटान 20व्या शेंकड्याचो अंत पळयलो आनी 21व्या शेंकड्याची सुरवात पळयली. वय आमच्या माजोर्दा गांवचो पाद्री आमांद्य वालादारीस फादर आमान वालादारीस सोमेस गोंयकाराच्या मोगाचो आनी सोमेस गोंयकाराचो जाणी 1904 ते 2001 वर्स मेरेन हो लौकिकांचो केंद्र चलयलो. So aning वेळ करी नासतना let's welcome amidst us Canon Father Amandio Valadares, who is presently serving the Holy Spirit Parish at Margao as the parish priest. मोगाड बाबा भयणांनो आनी सातोडे लौकीक बाबा भयणांक भेटयलेलें आसा. लौकीक बाबा भयणां आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलीं आसात. ते संवसाराच्या काळजांत आहा म्हणल्यार जाता. तीं गोराब्यान जल्मतात, जियेतात, वाडटात. ती इस्कॉलांनी कॉलेजींनी शिकतात आनी शिकयतात. ती हॉस्पिटलांनी काम करतात, नर्स, डॉक्टर, दुसरो स्टाफ कसो. ती कोर्टांनी काम करतात, समाजांत आहात, पॉलिटिकल लायफांत मिसोड जालेली आसात. आमच्या लौकीक बाबा भयणांनी संवसाराचें रूप नवें करूंक जाता. लौकिकांक उलयता आसतना हांव गोराब्यांक 2 वस्तू सांगूंक सोदता. गोराबो आमचो बरो जालो जाल्यार जंय भुरगीं जल्मतात, वाडटात, थंय तांकां पयलें फॉर्मेशन मेवता. ते मागीर आख्ख्या संवसाराक शिंपडटात, संवसाराचें रूप नवें करतात. ते संवसाराचो उजवाड जातात, जमनीचें मीठ जातात. मोगार बाबा भयणांनो, संवसाराचें रूप लौकीक बाबा भयणाक सगळें नवें करतलें जाल्यार पयले सुवातेर गोराब्यांचेर दवरलेलें आहा. माय पाचेर जो आत पायणें दोलयता तो आत संवसार चलयता. मायन भुरगीक धाकटुलींच आसतना ताका बरे भाशेन वयर काडूंक जाय. देखून पयलीं 7 वर्सां एकदम गरजेचीं. घरा मागणें आसप, घरांत भुरग्यां लागीं भुरग्यांचें बरें फॉर्मेशन करप, भुरग्यांक देवाच्यो वस्तू सांगप, भुरग्यांक बरी रीत रोबी शिकोवप, धाकट्यो वस्तू गरजेच्यो. आनी आमच्या सगळ्या लौकीक बाबा भयणांक बरें आवड येतात. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमी जमनीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावचो म्हूण म्हजें आवड. देव बरें करूं. Sir, I think you should speak about the next program. कित्याक हो प्रोग्राम तुज्या काळजाक चड लागीं आसा. तांतिया बाय काळजाकूच न्हू पूण म्हाका तें सगळेंच
आनी आतां तियात बंद जाल्या म्हणटच म्हाका मातशें कितें उणें अशें दिसोंक लागलां. Don't worry, sir. You will get your heart's content. Let's gear up to see a play put up by Reverend Father Milagres Dias along with his parishioners from Benauliu. मोग केलो मोगा पासोत खुर्सार मेलो मोग केलो मोगा पासोत खुर्सार मेलो. मोग केलो मोगा पासोत खुर्सार मेलो मोग ताचो खूब व्हडलो शिम्मेर नाचलोलो. मोग केलो मोगा पासोत खुर्सार मेलो मोग ताचो खूब व्हडलो शिम्मेर नाचलोलो. वयर पोरवो होतार कालबार दोंगरार उमकोळ्ळो खुर्सार आमचो सोडगोंडार. वयर पोरवोतार कालबार दोंगरार उमकोळ्ळो खुर्सार आमचो सोडवोंडार. देव म्हटल्यार मोग, देवाचो मोग शिम्मेर नाचलोलो. देवाचो मोग ह्या खुर्साचेर आमकां दिश्टी पडटा. जितलो मोग चड तितलें दूख व्हड, जितलो मोग चड तितलें दूख व्हड. मोगाच्या न्हू, कोरोना व्हायरस पिडेच्या झुजांत आख्खो संवसार जखमी जाला. आमी पिडेच्या, मरणाच्या आनी दुखाच्या काळांत आसा. सगळे मनीसकूड तळमळटा, वळवळटा, कश्टवता आनी गरजेक आकांताक सांपडला. असले परिस्थितींत हे पिडे वरवीं आमच्या जिवितांत आनी आमचे फॅमिलींत जायते बरेपण आयलां अशें म्हटलें जाल्यार चुकीचें जावचें ना. मनीस देवाक लागीं आयला आनी देव आपल्याक खूब लागीं आसा म्हणून मनीस आपल्या मागण्यांतल्यान, ओगेपणांतल्यान, आपल्या चिंतनांतल्यान, नियाळांतल्यान वळखूंक पावला. आमचो बरवसो आमकां भावार्थ दिता. आमचो बाबार्थ आमकां बरवशान जिवंक आपयता. मनीस मनशाक आनी देवाक खूब लागीं पावला. आमचो बरवसो आमकां देवाच्या शासनाच्या मोगाची खोलाय, रुंदाय, पयसाय दाखयता. देव आमचो शासनाच्या शासनाक मोग करता म्हणून सांगता. मोग मोगूच आसता, मोग मोगूच उरता, मोग तो मोगूच. जितलो मोग चड तितलें दूख व्हड, जितलो मोग चड तितलें दूख व्हड. हीच चिंतना मनान दवरून देवाच्या मोगाची खोलाय, लांबाय, रुंदाय आनी उंचाय ह्यो भक्ती गितांतल्यान आमी आयकुया आनी पळोवया. Mogaco, rucnar dewaco, mogaco, Jezu Chrystamco, mogaco, povitrat moamco, mogaco, triek devamco, kol kitlo kol, tabuc melona, uns kitlo uns, odor
पावना कोल कितलो कोल तावूच मेळना उंच कितलो उंच नदर पावना मोग मोगाचो रुचणार देवांचो मोग मोगाचो जेजू क्रिस्तांचो मोग मोगाचो पवित्र आत्मो आमचो मोग मोगाचो त्रिएक देव आमचो मोग मोगाचो रुचणार देवांचो मोग मोगाचो जेजू क्रिस्तांचो मोग मोगाचो पवित्र आत्मो आमचो मोग मोगाचो त्रिएक देव आमचो काकुतीचो सोमचिकायेचो मोग सोण्याचो शांतिकायेचो काकलुतीचो सोमचिकायेचो मोग सोण्याचो शांतिकायेचो मोग मोगाचो रुचणार देवांचो मोग मोगाचो जेजू क्रिस्तांचो मोग मोगाचो पवित्र आत्मो आमचो मोग मोगाचो त्रिएक देव आमचो मोग मोगाचो रुचणार देवांचो मोग मोगाचो जेजू क्रिस्तांचो मोग मोगाचो पवित्र आत्मो आमचो मोग मोगाचो त्रिएक देव आमचो उजवणेचो सेवेत साखरेचो ओजापांचो कुशलकायेचो उजवणेचो सेवेत साखरेचो ओजापांचो कुशलकायेचो मोग मोगाचो रुचणार देवांचो मोग मोगाचो जेजू क्रिस्तांचो मोग मोगाचो पवित्र आत्मो आमचो मोग मोगाचो त्रिएक देव आमचो वाव आता पळय कसो हांसो फुल्लो तोंडार तुज्या कशें लागलें सर प्रदर्शन तुका एकदम बरें आमच्या फादर मिलाग्रिसाचें सदांच बरें प्रदर्शन मेळटा आमकां पळोवपाक सारकें तुजें तांतियाबाई हूज नेक्स्ट ऑन द लायन Our next speaker for today is Colin Pereira from Anjuna. आयचो खेरीत विशय आमी घेतला आनी तो जावन आसा लौकीक कसो फामिलीक आकारता आनी तातूंत खेरीत भाशेन आमी उल्लेख करता एके आवयचो जी व्हडे खोशेन आपलें जिवीत जियेता आपली फामिली सांगता एक आवय मोगाळ त्यागी उर्बे बरीच जावन आसा तिचें काळीज मधूर आनी मोवाळ ताकाच लागून हें आपोवणें चड मोलाचें देवाच्या उतरांतल्यान जर आमी एके आवयचें जिवीत सोर करूंक सोदतले जाल्यार आमच्यान जेरेमियस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप घेवंक जाता तर हें वाचप आमकां कितें सांगता जेरेमियस प्रवादाचें वाचप हांवेसर 1 ते 5 वळी हांगा आमी पळयता आनी उल्लेख केला एका कुंभाराचो एक आवय एका कुंभारा भाशेन वावुरता अशें आमच्यान म्हणूं येता जसो एक कुंभार आपल्या हातान ते मातयेचें आयदोण करता आनी तें आयदोण सारकें आकारून येना तेन्ना तो सोडून दिना पूण परत तें घडून तें अदीक सोबीत आनी ओखण करूंक वावुरता
आनी शेकी ताका येस मेळटा. तशीच ती आवय, कित्याक तिची फामील जावं तिची जाणटी आवय बापूय, जावं तिचो पोती वा जावं तिचीं भुरगीं, जण एकल्याचो परामोस ती करता. न्हू एक वावर कसो, पूण आपली जबाबदारी कशी. त्या मातयेच्या आयदोणा परी आपले फामिलीक आकारून हाडटा. मागीर ती एक नोकरी करपी आवय जावं वो गृहस्थी जावं त्याच मोगान मोवाळायेन आपलो मोग दिता. आमी पळयता ते फामिलीन भुरगीं व्हड जातूच पाद्री वो माद्री वो दोतोर वो आनीक हेर आपोवणी घेतात. पूण तांचो परामोस आनी मार्गदर्शन आपल्या घरांनी ल्हान आसतना आपले आवय लागच्यान मेळटा. हाकाच लागून बऱ्या तत्वांनी भरलेले मनशां जावंक पावतात. एक आवय न्हूच संवसारी सुत्रां शिकयता, पूण दैवीक जिविताचो वाड जावंक व्हड भुमिका पाळटा. आनी हाकाच लागून तिका व्हड नमान. आवयचो त्याग आमकां दिसना, पूण सगळ्या भुरग्यांच्या जिवितांत फळादीक जाता तेन्ना तिका आपल्या वावराचो फळ मेळटा. एक आवय आपल्या घरकारा थंय आपलो मोग दिता, ताच्या सुखादुखान वांटो घेता. तेन्ना तिचे फामिलींत शांती येता आनी हाचे वरवीं संस्काय आनी देवाचो मोग ह्या घराब्यांनी वचता आनी हाचो श्रेय एके आवयक वता. तर आमच्या फामिलींनी आमी फावो तो मान आमच्या आवयांक दिवया आनी आमच्यो फामिली देवाक मानता तसल्यो जावंक मागुया. कॉलन बाब, काळजाचे कोलायकतान त्यो बरें करूं तुज्या ह्या म्हत्वाच्या संदेशाक लागून जे आमकां कुटुंबाक एकदम गरजेचें. सारकें. Lay vocations to mold families is the theme for today. लौकिकांची आपोवणी कुटुंबाक करता आनी कुटुंब म्हणटा तेन्ना आवय बापूय म्हत्वाचो घटक थारता. So now let's listen to the testimonies of parents. आवय बापूय कितें सांगता चिंतून आयकुया. नव्या कोरारान जुवांचें शुवर्तमान सांगता. गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण तो मरता तेन्ना ताका आनीक जायतीं बियां जातात. हें आयकून म्हज्या जिवाक स्फूर्ती मेळटा. ज्या दिसा हांव माय जाली हांव खूब खुशाल जाली. त्या दिसांतल्यान म्हाकाच विसरून हांवें म्हज्या भुरग्यांचेर दान मोल दवरलें. आवय जावप म्हटल्यार देवाचें एक व्हड देण. आवय जाल्या उपरांत म्हज्या जिवितान व्हड खुशालकाय, संतोश आनी मोग आयलो आनी एक व्हड जबाबदारी भुरग्यां सवे जाली. एक आवय भुरग्याक जल्माक हाडटा हें सोंपें काम न्हय. देवान ह्या गुणा बरोबर आमकां साबार देणी फावो केल्यात. कसलेय प्रश्न आनी त्रास उप्रासत जाल्यार ते कांयच न्ही कहें सुटावे जातात, कित्याक तुजी नदर देवाचेर आसा आनी तूं मागण्याक पयलो जागो दिताय ह्या पासत. देवान म्हाका आवयपणाचें भाग फावो केला म्हूण हांव म्हाका सुभागी मानता. आनीक तोच देव म्हाका हें आवयपण शार्टी पावंक आदार दितलो म्हूण म्हाका पुरी खात्री आसा. मागण्यांतल्यान दर दिसा देवाक उलो मारता आनी हो म्हजो घरचो वाव जेजूच्या आनी सायबीण मांयच्या मजतीन हांव करता. एका आवयच्या हातांनी जादू आसता अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता, कित्याक तुज्या भुरग्यांक लागून तूं कितेंय करूंक तयार आसताय. आनी जेन्ना तुजी फामील तुका पवित्र फामिली भशेन जाल्ली जाय तेन्ना सायबीण माय सगळ्या आवयांक आपणाचो तेंको आनी आलाशिरो फावो कोत्ता. Dear parents, thank you from the bottom of our hearts for your valuable advice. Stay tuned, dear friends, for the messages of our beloved pastors. लौकीक भयणी भावांक भेटयल्या सातोळ्याच्या निमित्तान तुमचो खेरीत उकडास करता. आमचो समाज जिबाळ करपी तुमी, पवित्र सभा फुलबोंत आनी फोळबोंत करपी तुमी. फिरगोसांतल्या गवळीक सभांनी आनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी जीन सांबासांनी वावरो. वो वेगवेगळ्या केंद्रांचे प्रतिनिधी कशे फिरगोजांनी आनी बाराजांनी आसलेल्या तांच्या युनिट्सां वरवीं
ओ चर्च असोसिएशन्स आनी मुवमेंट्स हांचे वांगडी कशी तुमी धर्मीक सेवेक स्फूर्ती दिवन भावार्थ्यांचें जिवीत उर्बेभरीत करतात. त्या भायर मेजूंक जायनासलोनी तुमी तुमची क्रिस्ती जबाबदारी आनी कुटुंबीक जबाबदारी देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या आपुरबायेन पाळून घरची पवित्र सभा तुमी सोपूर्णायेन वाडयतात. अशें शेजाऱ्यांचो वाठार आनी पवित्र सभेचें जिवीत भावार्थाच्या थिरासणान तुमी बांदून हाडटात आनी नवो समाजूय तुमी घडोवंक पावतात. तुमकां शाबासकी. चलात तर उमेदीन वावरुया. काळ बदलता आनी काळा प्रमाणे आमच्या जिवितांत जायतीं बदलपां जातात. आतां हो लौकिकांचो काळ, एपोस्टोलेट ऑफ द प्रेझेन्स आमच्यान सगळे सुवातेर पाद्री पावनात, पूण लौकिकांक सगळे सुवातेर तीं आसात. जावं शेतांत, नुस्त्याच्या बाजारांत, दुसरे सुवातेर तीं आसात आनी ते आपल्या वावरान आपल्या हाजीरपणान पवित्र सभा तीं हाजीर करतात आनी जेजू तीं गवाय दितात. जेजू जेन्ना नीज क्रिस्तांव कशी तीं वावुरतात, जेजूची तीं गवाय तांकां पळयून लोक जेजू पडकूंक पावतलो, जेजूचो संदेश तांच्या लोकांतल्यान लोकांक मेळटलो. लौकिकांचो वावर उदीक नेटान फुडें वचूंक आमचे आवडे आनी मागणी. मोगाळ भाव भयणानो, ह्या लौकिकांच्या सातोड्यांत तुमकां सगळ्यांक लौकिकांक आमी बरें आवडयता. हांव फादर बॅरी कार्डोजो, डायसिजन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स मिडिया हाचो डिरेक्टर कसो खेरीतपणी जी लौकीक भाव भयणां आमच्या खात्याक आदार दितात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्याच आदारान हो सोशल कम्युनिकेशन्स मिडियाचो वावर आमी फुडें व्हरूंक शकतात. तर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं, देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडो आनी सांगातान आमी हो वावर फुडें व्हरुया. म्हज्या प्रितीवंत भाव भयणीनो, आमची पवित्र सभा, जेजूची पवित्र सभा, मोगाची सेवेची पवित्र सभा, ती सदांच जिवाळ मोगाळ आनी तिचो मोगाचो शांतीचो भावपणाचो निवास सगळ्या संवसाराक शिंपडटा. आनी आजची कान मारतात आमचे लेई ब्रदर्स, आमची भाव भयणां कुशालकायेन मोगान फिकिरीन हो बरो वावर कोत्तात पवित्र सभेन. देखून ताका हांव उनुनीत पोरमी दिता. आनी खंयसरूय ते आसूं, जावं सहकाराच्या ऑफिसांनी, जावं एका बँकाच्या कचेरींनी, सगळे कडेन सगळे सुवातेर, जावं राजकारणान, जावं एक शिक्षक कसो, खंयसरूय ते आसूं, हो देवाचो मोग आपल्या जिवितांतल्यान ती मुखार वतात. तांकां सगळ्यांक पोरमी दिता. आनी हो वाव जो तुमी मोगान फिकेरीन कान मारतात, सगळ्यां मुखार वचचो आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर उपूट पडचो. मोगाळ भाव भयणानो, आयज केरीन भाशेन धर्म प्रांती पवित्र पुस्तकाच्या वावराच्या केंद्रा वतीन हांव सगळ्या आमच्या लौकिकांक शाबासकी पाठयता, तांची तोखणाय करता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या स्वरांत जेजू 72 जाणांक पाठयता. तेच्या आदी 8व्या स्वरांत आमकां मेळटा कांय वस्तोऱ्यो जेजूक आनीक आपोस्लांक तांच्या म्हणयारपणांत संवकार दितात, दुडवांचो आनी सेवे चाकरीचो आदार दितात. हे आमचे सगळ्यांचे केरीन भाशेन आपोवणी. हे सातोळे लौकिकां खातीर भेटयल्लें आसतना आमी याज्ञीक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, तुमचे उपकार आठयता आनी सदांच तुमचो आदार सहकार सहभागेलीपण आमी रावता. I take this opportunity to congratulate the laity of our Archdiocese. It has been a wonderful way in which you have collaborated with the church. It's not only with the Archbishop, but with the church in general. Whatever programs or initiatives
that have been taken in this archdiocese have been taken up or promoted by you as individuals, as members of your different associations, and as laity in general, to a great extent, and to the great satisfaction of the diocesan authority. I can assure you, continue with this. Continue being the vibrant laity that you are in this archdiocese. I can only wish you more and more fruit in this, your being the laity of this archdiocese. आमी ह्या दिसांनी गृहस्थी बाबा भयणांचो सातोडो पाळटाव तांचो दीस समोर भोवंक. गृहस्थी बाबा भयणां आमच्या पवित्र सभेची गिरेस्तकार. तांचो बाबाड तांचे फुडारीपण आमची पवित्र सभा जिवाड करता, गिरेस्त करता. आमी तांच्या हे उर्बेवंत फुडारीपणा पासत आनी जे उर्बेन ती मिसळ जाल्यार तांचे पासत आमी देवाक आर्गां दिता आनी तांकां आमी परबी दिता. म्हणजेच ओल्ड गोवा फिरगोजेंत आमी आमची इग्रोज उक्ती केली. हाचो सगळो वावर, जबाबदारी, मोलावणी वेवस्थीत जावंक आमची गृहस्थी बाबा भयणां तांणी जबाबदारी घेतल्या, तांणी आपल्या खांदारो भार घेतला आनी तांच्या सहकाराक आनी उर्बेक लागूनच वस्तू कितल्योच आमची फिरगोजेंत वेवस्थीत जाता. म्हजीच फिरगोजेंत न्हय, सगळ्यांची फिरगोजेंत तांचो सहकार आमचो बारवणो करता आनी पवित्र सभा अदीक नेटान वावरपी करता. ह्या तांच्या दिसा समयार आमी आमच्या सगळे गृहस्थी बाबा भयणांक परबी दिता. तांणी अशींच पवित्र सभेंत अदीक आनी अदीक मिसळ जायत रावची आनी तांचे वरवीं आमची पवित्र सभा जिवाड जावची आनी बागेवन जावं. आयज आमच्या गोंयच्या दुर्म प्रांतांत लौकिकाच्या मुण्यारपणा खातीर हो आयतार भेटयलेलो आसा. हो आयतार आमी समारंभदाना सर्गेस बागेवन जोआंव पावलो दुसरो हांच्या उतरांचो उगडास म्हाका येता. लौकीक भावार्थी समाजांत जेजूची पाटलावदारां कशीं संवसाराच्या रातावळींनी मिसळ जातात आनी नवो समाज बांदूंक वावुरतात. लौकीक केंद्र, डेली फ्लॅश आनी जिविताचो प्रकाश ही दोन ल्हान पुस्तिकां घडोवन हाडटात. हांची नियाळ आमची लौकीक भाव भयणां बरोवन हाडटात. शाबासकी तांकां. जायतीं लौकीक भाव भयणां लौकीक मुण्यारपणान मिसळ जाल्ली आसुनूय ही क्रिस्ती तत्वां तांच्या समाजीक, राजकारणीक आनी आर्थीक जिवितांत दिसून येनात. ही तत्वां फकत धर्मीक जबाबदारी पाळटना दिसतात, पूण समाजीक सुदारप आडच्या वावरांत दिसून येनात. आमच्या गोंयच्या आर्चबिस्पान तुमी म्हजे गोवाय हो विशय दिल्लो आसा. उतरांनीच न्हय पूण कोरण्यांनी आमचे जिवीत गोवायकायेचे जावंक आमी वावरया. होच आवडो तुमी सदांच तुमच्या जिवितांत सांबाळचो आनी वाडची म्हूण म्हजो आवडो. देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाच्यानो, लौकीक सातोडे 2020 आजच्या दुसऱ्या दिसाच्या शेवटाक पावल्या आमी. And it's again time to say goodbye. God bless you. See you all for the third day celebration at 8:30 p.m. tomorrow. Till then, bye. Stay safe. देव बरी रात दिवं. मोग आसूं. सर, आयजूय विसरला तूं. मोग आसाच. मोग आसा तो वाडत वचो. Hi friends. We, the youth of Goa, Take this opportunity to thank the Ladies Center for all that you do. May God be with you. Bless your efforts give you strength to carry on your good work With love,